गोवा रिहॅबिलिटेशन बोर्ड ॲक्ट 2006 हाच्या अंतर्गत जवळपास आमच्याकडे आत्ता फिगर आहा त्या प्रमाणे 400 पेक्षा चड लोकांक हाच्या अंतर्गत आमी फ्लॅट्स दिल्ले वेगवेगळे कडेन गोंयान अशा पद्दतीचे तेन्ना तांकां फ्लॅट्स खंय तरी आमी रिहॅबिलेट करपा खातीर म्हणून फ्लॅट्स दिल्या. आज त्या फ्लॅट्सांची कंडिशन म्हणजे 30 वर्सां पयलीं दिल्ले फ्लॅट आज ताजी कंडिशन अत्यंत वायट जाल्ली आसा. तांकां हांव तो रिपेरूय करपाक मेळना आनी ओनरशीप डॉक्युमेंटूय तेंच्या कडेन ना. आमी हो प्रोसेस सिम्प्लिफाय करता आसतना जवळपास 450 फॅमिलींक हो डायरेक्टली त्या फ्लॅटाच्या ओनरशीप अलॉंग वीथ द लँड्स हे तांकां दिवपाचें थारायलां. जेणे करून ते रावता तो फ्लॅट हो म्हजो फ्लॅट जावचो, तो सरकाराचो न्ही. आनी तो सरकाराचो आसल्या कारणान ते रावता त्या अपार्टमेंटाक गेले कितलींशींच वर्सां तेंच्यांनी पेंटूय मारूंक ना आनी तो लिपूय करूंक ना, कारण तांकां दिसतना तो सरकाराचो दिसता. ती पूर्ण रायट हो ताका दिवचो म्हणून सरकारान हो निर्णय घेतला. त्या खातीर म्हजें घर ह्या योजनेच्या अंतर्गत आमी अशा पद्दतीन वेगवेगळ्यो 10 येवजण्यो ह्यो लोकांच्या मुखार दवरल्या. सामान्य गोंयकारान ताचो फायदो घेवचो आनी सामान्य गोंयकाराक म्हणजे अशा पद्दतीचे वेगवेगळे ऑब्स्ट्रक्शन्स वेगवेगळे फावटी ह्यो वेगवेगळ्यो गजाली ज्यो जाताल्यो तितून सिम्प्लिफाय करपा खातीर आमी ही गजाल केल्ली आसा.